म्हाका कानार आयलें की कितें तरी घटना घडल्या TCP ऑफिसान. आयज हांव इतलेंच सांगता की विरेश बोरकर म्हाजो कलीग आहा आनी त्याच बरोबर आयज जे घटना घडल्यार तेजे डेफिनेटली हांव ते म्हायती काडटा कितें घडलां तें. आनी आमी आयज TCP ऑफीस आसूं काय एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफीस आसूं काय आनी खंयचेंय डिपार्टमेंटल ऑफीस आसूं, आयज गव्हर्मेंट एट द हायस्ट लेवलान डिसिजन घेतलेलें आसा की गव्हर्मेंट ऑफिसान डेकोरम आमी मेंटेन करपाक जाय आनी आमी मानपाक जाय. गेले 20 वर्सां हांव आमदार आसा, हांवें केन्ना अशें करूंक ना. कितेंय विशय असल्यार आमी योग्य तरेन ते मांडपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी गव्हर्मेंट रॅन्समाक आमी धरूंक शकना. जे कितें विशय गायडलायनाचे नुसार आसा ते आमी चर्चा करपाक जाय. विधानसभा योग्य फोरम आहा ते विधानसभाचेर चर्चा करपाक. LAQ आसा, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी उत्तरां आमी दिता आनी चर्चा करता. ब्लॅकमेलिंग एंड मिसबिहेवियर हें योग्य न्हू आनी हें उदाहरण आमी लोकांक दिवं न्हय. इतलेंच म्हाजें एक म्हणणें आशिल्लें. आनी जें कितें जालां जे विरेश बोरकाराचे घटना म्हाका कांयच खबर ना. हांव म्हायती काडटा. पूण त्याच बरोबर आयज एक गव्हर्मेंटान जे निर्णय घेतला की गव्हर्मेंट ऑफिसांत आयज हायस्ट लेवलाचेर जे निर्णय घेतल्या की गव्हर्मेंट ऑफिसान आयज आमी डेकोरम मेंटेन करपाक जाय, डिसिप्लीन मेंटेन करपाक जाय आनी गव्हर्मेंट सर्वंट्साक आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. ही म्हाजें म्हणणें म्हाका दिसता योग्य निर्णय घेतला.